बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. ये पवित्रात्म्या रोचणारा आणि कृपेचे बांधारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी टेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आणि संवसाराचें रूप नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमचे सोम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. आमेन. कालतिकायेन देवाचे बक्षळे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका तुका सत सत मानता. मानता. हांव तुजेर पातयेता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान धांवन दूख दवरतां. म्हजी पातक्याची काकूळट कर. आमेन. मागुया आमच्या बाप साईबारांच्या स्वाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोर्बेस्पोत तुजें थंय आसा. स्त्रिया मदें तुजो दैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमां पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारुया. तुजे आसरा काल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमचे गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवट आदाराची माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्या त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक. हांवें सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोट्या इश्टांक आनी पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक. हांवें दिसान दीस फाटीं राबना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजे आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान, हांवें निमाणो संस्कार सडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग. सासवट आदाराचे माये. क्रिस्तान बासयलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोड पदवीधरा आनी काकुत्सरा देवा, जाणें मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मला आंकवार मारी जावं न्हय जावंक आवय
तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थनाव तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या शिम्या वरवीं आमेन. थोड्यो आवण्यो आनी आर्गां आमी परगट्टा. आर्गां दिता एक मनीस एक धाकटें भुरगें जे SSC परिक्षेंत बरे टक्क मेळ्ळ्यात आनी बरी कॉलेज तिका मेळ्ळ्या. एकलो मनीस वेगवेगळ्यो देवाचो आशिर्वाद ताका मेळना म्हूण देवाक आर्गां दिता. एका मनीस ते पायलटशी पिजंतली पेकोवणी मेळ्ळ्या. एका मनशाक जाका सर्वीस मेळ्ळ्या आनी एक मनशाक जाचो कोवीड रिपोर्ट नेगेटीव सांपडला. आनी तांचे बरोबर आमी आमच्या आर्गां देवाक भेटोवया. थोड्यो आंगवण्यो एका मनशाक जाका उजो पेटोवन आंग लासलेलें आसा बेगीनच बरो जावंक. एकलो मनीस जाका पॅरालिसीस जाल्ली आसा. एका धाकट्या भुरग्याक जाच्या पांयांचे त्रास पडटात आनी एकल्याक जाचो कोवीड रिपोर्ट पॉझिटीव मेळ्ळा. देवान ताची काकूट करून तो बरो जावच्याक. एका अस्तोरीक जिका ऑपरेशन जावचें आसा. एका मनशाक जाका तकलेची भिरांत पडल्या आनी एकल्याक जाका मलेरिया लागल्या आनी एकल्याक ताचें लंग इन्फेक्शन जालां. एके कुटुंबाक बरी भलायकी मेळच्याक. एका मनशाक ताचें दूख आनी असक्ताय पयस जावच्याक. तांचे बरोबर आमच्यो आंगवण्यो देवाक आमी भेटोवया. तेच भशेन ही व्हडली पिडा देवान आमकां पयस करूंक आमकां गोठाय दिवंक आनी बेगीन ती वॅक्सीन आमच्या वडिलांक आमच्या डॉक्टरांक सांबाळूंक. आनी आतां विस्वासान नव्याच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पत्त्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचुरे कर म्हजें. हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पाचालिल्ली आशा आनी बरवेशा पत्क्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासत. जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पात्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटवता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सळसांवाची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भाग्य जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जोर दवरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वो उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक एमकोड्याच्या सपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जिताय आसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमकां पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा स्त्रियांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमकां पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान
शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बोरलेले सुरबेस्फोर तुझे थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी ओ दुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असोत काळजाच्या माग बघेपासून सातशे रातीन देवाच्या मागणेरांची विनोद कर सगल्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रिया पासत पावको तुझा आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाश तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना गरजांत आनी दुखी कोंतिणी. प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दिली ह्या माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अवजेपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो वाला शिरो बगूंक पावूंक सोदून घाल फोड तुजे सोडवणीचो तुजो जियेताय राजभट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. मोघाळमाय माग मोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर व्हड्यान जिनेन खरखस दर्यान ओ आंकवार माय वस्रो नारतावन पयसोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळाक या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सर्गेन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका. मुघल भाव भयणो आयज आमी बाप साहेबाच्या व भागवंत बापाच्या अधिकारा विशीं हो नियाळ करुया. गेल्या आयतारा दीस भाग्यवंत माथेव थोडी आमकां ओळख दिता. त्या आयतारा दीस ही आमी वाचप केल्लें. जेजून आपल्या शिसां कोडे विचारले मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण धोत्तात आनी तांणी जबाब दिलो कांय जाणां जुआंव बावतिस्ट कोण कोण एलिजा दुसरी कोण जेरेमियास वो प्रबोधियांचो कोण एकलो अशें म्हणटात. आनी जेजून विचारलें तर तुमी हांव कोण म्हणटात. तेन्ना सिमांव असो उलयलो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तेन्ना जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें सिमांव जोनाच्या पुता तूं सुभागी कित्याक रक्त मांसान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. आनी तर हांवूय तुका सांगता तूं पेद्रू मुणगे खोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरूंक हेमकोडाक लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो साबयो दितलो आनी ज्या कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो आनी ज्या कित्याक संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गार देव वय म्हणटलो. मोगोळ भाव भयणो अजाप दिसता की जेजून त्या असोक्त मनशाक इतलो अधिकार फावो केलो करून ताका पयलो
पाप साहेब पवित्र शोभेचो. पेद्रू व्हरतलो खरी बरी असोक्त जेन्ना कोयदी जाल्या उपरांत त्या गेत्सेमनेच्या मोड्यांत ताका बोडकुडींत घालून गेलो आनी पेद्रू थंय ताच्या फाटल्यान गेलोलो. आनी तेन्ना कोण ताणें विचारलें तूं ताका वळखताय? आनी पेद्रून ताका नाकारलो. ह्या मनशाक हांव वळखना. न्हूच एकूच फावटी पूण 3 फावटी पेद्रून म्हणलें ह्या मनशाक हांव वळखना. आनी कुर्साच्या पलंगार जेजू आसतना सगळे शेस्त पळोवन गेले. फकत भाग्योन जुवांव आमची आंखवार मेळचे बरोबर त्या कालबार दोंगरार उबो आसलो. तरी आसतना देव आपल्या व्हडले कुशेन आनी जाणवायेन ह्या वस्कोत पेद्रूक पिंजून काडटा जावंक आपले पवित्र सोबेचो वडील. आनी जो तो देवान एका वसत मनशाक ही पदवी दिल्या ती पदवी देवान दिल्ली म्हूण आमी वळखूंक जाय. आनी त्याच बरोबर आमी सगळे आमच्या पाप साहेबांक वो भाग्यवंत बाबांक आमी खरो मान दिवंक जाय आनी तांचे शिकोवण तांचे कायदे आमी मानून घेवंक जाय. देवान भाग्यवंत पेद्रूक आनी ताच्या शिसांक आखे पवित्र सोबेक हें देणें फावो केलां. जी भाग्यवंत पेद्रू वरवीं जी पवित्र सोबा म्हणटा हें वर्ता सोत आमच्या भावार्थाचे तें सोत आमी मानून सगल्यांनी मानून घेवंक जाय. आनी ते पासत हे आदलें सोत जे व्हरतले आमच्या भावार्थी उत्साही आमी कोत्ता. पूण तेच बरोबर जायत वेगवेगळी सोतां पवित्र सोबेन आमकां दिल्लीं आसात. आतां नवे वर्तता जेन्ना पाप साहेबान म्हणलें आमच्या आंखवार एक देवान कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. हें वर्तता सोत जे हांव सगळे पवित्र सोबेन मानून घेवंक जाय. पूण त्याच बरोबर जायती आमकां भावार्थी वळख दिली. पूण त्याच बरोबर जायती शिंगोण आमकां फाव कोत्ता आमच्या क्रिस्ती जिविताचे पासत. खंय परी आमचें क्रिस्ती जिवीत देवाच्या खुशी प्रमाणे आमी चलूंक जाय. जायते आमचे पाप साहेब आमकां शिकवण दितात आमचे जिविताची आमची कुडीच्या जिविताचेर वस्कोत कूड आमी जाता ते परी सांबाळूंक जाय. आवयच्या पोटांत आसतना की मरो पर्यान जाणटे पिरायेर ही आमची कुडीक मान दिवंक जाय. आमी ती सांबाळूंक जाय. गरज ती आमी वखदां घेवंक जाय. पूण शेकी देवाक ही आमची कूड पोत्तून दिवंक देवाच्या हातांत घालूंक जाय. आनी ते पासत जाणटे मनीस जाल्या उपरांत म्हणूंक फावना हें मनशाचो कांय उपयोग ना. देवाक जाय त्या मनशान आपल्या मागण्या वरवीं आपल्या कोश्टा वरवीं सगळ्या परजे पासत सगळ्या संवसारा पासत तांणी मागूंक. हें वर्तता काम आमच्या जाणट्या वडिलांचें. तांचो उपयोग म्हूण आमी चिंतूंक फावना. पूण मागूंक तांचे लागीं आमचे पासत तूं माग. जो तो आखो दीस आमी भावुरता देवाचो उगडास आमी उणें कोत्ता. तूं उगडास कर देवाचो उगडास कर आमचो देवाच्या मुखार. आनी तुजे मागण्या वरवीं देवाचो आशिर्वाद आमकां सगल्यांक आखल्या संवसाराक फावो जातलो. आनी तेच परी ह्या पाप साहेबान पोप फ्रांसीस ते म्हणल्या जो तर एक मनीस व्हडली क्रीम काडून ताका मोर्माचें फॉर्मण दितात तें फॉर्मण सारकें न्हय. कित्याक हें जिवीत देवान दिलें जिवीत मनशान काडूंक फाव न्हय. जाय ताका कोश्ट करून दी वावर करून दी. पूण ह्या वरवीं त्या मनशान आपलें जिवीत बदलूंक आनी परतून आपलें मागणें करूंक सायबा हांवें चूक केली ती म्हाका बोगोस. आनी ह्या म्हज्या कोश्टा मरणा वरवीं तांकां जांकां दूख हांवें दिल्या तांकां तूं भलायकी
बरेपण फावो कोर. तेच वरवीं आमचे बाप साहेब उगडास कोत्तात आमकां. ह्या काळार जायतो लोक आपलो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वेतात काम सोदूंक, उपाशी मरण जावूंक. तेच बरोबर जायते देशांतलो लोक त्या देशांत पिडेक लागून, बुकेक लागून वो झुजाक लागून आपलो देश सोडून दुसऱ्या देशांत वचूंक सोदतात. बाब साहेबान केला हे वता मनीस आमचे भाशेन त्या मनशाक आमी मान दिवंक जाय आनी फावो तो आदार ताका आमी फावोवंक जाय. केन्ना जायते आमचे व्हडले देश म्हणटात हे लोकांक आमी घेवंक फावना. पण बाब साहेब उगडास कोत्ता तेय मनशान देवान रचलेले आमी देवाची भुरगीं आमी एकामेकाक घोट्ट त्या प्रमाणे आदार दिवंक फावो. जायते दुसरे बाब साहेब उगडास कोत्ता आमकां आमच्या संवसाराचो. हो संवसारांत पडटा देवाचे देणे सगळे मनशां पासत आनी ते पासो संवसार सांबाळूंक जण एकल्यान वावरूंक जाय. जो तो कायदो पयलो आमच्या सरकारी वडिलांचेर, पूण आमी जण एकल्यान फावो तो आदार फावो तो मार्ग रस्तो सोदूंक जाय. जायते पुट्यात दुसरी करतात हांवूय करतलो. जो तेजी वस्तू सारके न्हय ती आमकां करूंक फावना. बोकळो म्हणटा कचरो उडोवंक, प्लास्टीक बॅग उडोवंक, सगळें म्हणटा आतां उडोवं दी, चोकऱ्याक कचऱ्यात बेतले. पूण त्या कचऱ्याक लागून आमची जमीन, आमचें उदक, आमचे वारें पिड्यांत लागता. आमकां पिडा पडटात, आमकांच दूख पडटा. ते पासून मागुया आमी ही ओळख घेवच्याक. बाब साहेब म्हणटा हो संवसार आमकां घोट्टे प्रमाणे आमी सांबाळूंक जाय. न्हयच म्हज्या पासत, म्हज्या देशा पासत, पूण आख्या संवसाराच्या लोकां पासत. खालती कायन सायबिणीचो आदार आमी मागुया. ती खालती मनीस सादें जिवीत जियेताली, पूण तरी त्या जिवितान जायते कश्ट तिणें भोगले आनी देवाक ते आपलें जिवीत भेटयलें. मागून तिचे लागीं मोगाळ माये आमकांय आदार दी. तुजे भाशेन ह्या कुडीचो सांबाळ करूंक आनी फावो ते परी हो संवसाराचो सांबाळ आमी करूंक दी. आमकां जाणबाय दी, आमकां गोठाय. खालती कायन आतां आमचे मायेक आमी उलो मारुया. भो भगवंती कोण बडे आंकवार मरये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागोंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशो घेनासतना उगला म्हूण केन्नाच आयकोंक येवंक ना. ह्या परवाशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवन येता. हे आमकारीच्या आमकारी माय म्हजे, तुजे सरशेन हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकूंक घे आनी फळादी कोर. आमेन. जेजूक आमी आतां पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारीचेर हाडटा. तूं आमचो देव, आमचो सोडवणदार, ताचो आशिर्वाद आमी मागुया. आमच्या दोनया लागीं आमी मागुया. काकूत सरास तुमी जेजू, उगणीत नासले काकुतीन आनी शेवट नासले मोगान अजुपांच्या आल्तारवेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंबपुर्यान. तुज्या दोळ्यालपणान आमची मोती गिन्यान वयर तुजी सत्य चलय.
तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकोंक शिकय आनी तुज्या थोर बोळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवोंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मागुया आमचे पिढे मनसा पासत आमचो आदार आसा शिमेच्या नंबर ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोमी म्हजी मागणी आयकून घे. आनी म्हज्या रुद्दान तुजें शिंपावंक सर्वेस्फोत तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थुया प्रथम तुका शिम्यो देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर सदांच बगोवंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवत आदारान भाग्यवंती सदांच आंकवार मोरयेच्या ते निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी बगोवंक पावोवंक सासणाचो स्पोण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशीन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार बाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. सो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगा ती जी येता राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमची वड देवू आनी सदांकाळ तुगू. आमेन. Marie powici trartan do godwianच्या दोळ्यांनी पळे सासवत आदाराचे माये सरपट तुझ्या पाया लागी तुझे वेंगेन बाळग तुझो आराम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुकाच ते थावे. येद्या वोडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विस्व्याक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुती जावं नो मान वर्णो पदवी प्रताप फागो गाजो दी देव नाव दोगाय तान उपजोन येतल्याक एक सारकी वाकाणी जावं. आमेन. देवा ह्या वचपाच्या साक्रामेंतांत तुज्या कोश्टाचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता. नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन.
सदोय जावं देव सदैव जावं तुझें पवित्र नांव. सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस. सदैव जावं जेजूचें नांव. सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज. सदैव जावं ताचें भोव अमोळीक रोगत. सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान. सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार. सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंती मारी. सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक गर्भसंभव. सदैव जावं तिचें आनंदवंत कुडी आत्म्या सयत सर्ग व्हरप. सदैव जावं मारयेचें नांव ती आवकार आनी माय. सदैव जावं भाग्यवंत जिजो तुजे तिजो भोव निर्मलपती. सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थंय. माय बोमोगळ माय सुंदरी आधार मागता आधार दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रताव आमी माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्तांक वळवळ्यांनी फाल्यां दीस तांचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतूं माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी यादनिकांक पावाद्रींक भोयणा पाप सायबाक राजवड गिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुखदी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे माया आसऱ्यान राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन.